पोरणे गोंयच्या बेकायदेशीर बांदकामाचो वाद अजून न्हिवंक ना. दक्षिण गोवाचो खासदार फ्रांसिस्को सार्दिनान परतून एकदा ह्या वादा कडेन लक्ष ओडलां. लोक अजूनय उपोशण करून हें बांदकाम मोडून उडोवचें म्हण मागतात, पूण सरकारान अजून मेरेन ते कडेन आडनदर चलयल्ल्यान सार्दिनान तिडक उक्तायल्या. पोरणे गोंयच्या हेरिटेज वाठारांत केल्लें बेकायदेशीर बांदकाम उडोवचें म्हूण कितलोसोच तेंप जालो आंदोलन चल्लां. पोरणे गोंयच्या पर्यावरण मोग्यांनी हें आंदोलन सुरू केल्लें. त्या उपरांत ह्या आंदोलनाक गोंयभरच्यान तेंको मेळपाक लागलो. उपरांत पंचायतीन बांदकामाक दिल्लो परवानो फाटीं घेतलो, कारवाय करतले अशें सांगलें, पूण बांदकाम मात आसा तशेंच उबें आसा. आयज पर्यंत जे लोक बरे थिंगा हेरिटेज आमचे ओल्ड गोवा हे लोक स्ट्रायकीचेर आसात, हंगर स्ट्रायक हो कितें, हांव समजना हो सरकार अजून तें घर कित्याक डिमॉलिश करूंक ना. They should go on a war footing. आनी लोकांक जे त्रासांत आयज पर्यंत आसात थिंगा स्ट्रायकीचेर, तांकां एक सुयेग मेळटलो तें रोखडें एक्शन घेतल्यार तांकां फाटीं सरपाक. एसेंब्ली तेन्ना थोडे दीस लास्ट जाली. हेर सगळे एसेंब्लीन उलोवपाक नाका. लोक हांवूय उलयलो दोन तीन फाटीं. I made the minister phone the director general. So illegal जें आसा तें एक फावट इस्टॅब्लीश केलें, सरकारालें ड्युटी तें मोडपाक. फाल्यां कोणाक मारलो आनी कोण जाप काडनासले म्हणजे तांकां बरें केली बोगशील ताका. सगळे लोकांक रेज केलें, हांवें केलां एसेंब्ली पूण नासल्यार कितें एसेंब्ली ते केलो ताचो कोणें, I don't. These are lawmakers. How do you see them besides the assembly, outside the assembly? Because they raise issue, they had participated in the agitation. When their turn comes, they keep quiet. How are you looking at I it? Don't know. That should not have been done. They should have raised it there. Goa 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स.